कपेलाचे सगळे जाळवणदार आणि त्यांचे वांगडी हांचो खूप मोठो तेंको आमकां हांगा लाभिल्लो आसा. तांकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा आदींच. आयची ही बसका चड वेळ चलची ना, चडांत चड 1 वर चलतली. कारण हांवें आदींच सांगलां त्या प्रमाणे प्रातिनिधीक स्वरुपांत सिंबॉलीक फॉर्माक आमी गोंयांत सद्याक ज्या तरेन फ्रीडम ऑफ स्पीच जाका अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हणटात त्या अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचेर ज्या तरेन हावळ आयिल्ली आसा ताचेर उलोवपा खातीर आनीक सरकाराचे मेरेन आमच्यो भावना पावोवपा खातीर आमी हांगा जमिल्ले आसात. देखून प्रातिनिधीक स्वरुपांत 4 ते 5 उलोवपां जातलीं आनी मागीर बसका एक थाराव घेवन ही बसका सोंपतली. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी हांगा कित्याक जमल्यात ते. 2 दीस फाटीं जवळ जवळ 9:15 वरांचेर गोगळांतल्या एका प्रतिश्ठीत अशा कॉलनी भितर जंय आयज मेरेन केन्नाच कोणे धुडगूस घाल्ल्याची किंवा बोवाळ जाल्ल्याचे इतिहास ना अशा सुवातेचेर 9:30 वरांचेर उदयबाब भेंब्रे जाणी आपले पुराय जिवीत गोंयकारपण, कोंकणी भास, कोंकणी मनीस, कोंकणी समाज हांचे खातीर अर्पिले. त्या उदयबाबाच्या घराचेर कांय जाणांनी येवन धुडगूस घालो आनीक उदयबाबाक ह्या पिरायेचेर तांणी त्रास दिलो. अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हणटात ते आयज आमचे मदीं आसा काय कितें? एक आदलो आमदार जाल्ल्या मनशाच्या, तेच प्रमाणे एक सिनियर सिटीजन जो 80 वर्सां पिरायेचो सिनियर सिटीजन, त्याच बरोबर साहित्य अकादमीचो पुरस्कार लाभिल्लो आनीक जनमत कौल धरून आयज मेरेन गोंयची सगळीं आंदोलनां आनी चळवळी हातूंत सक्रियपणान वांटो घेतिल्ल्या उदयबाबाच्या घरा कडेन जर अशी तरेची परिस्थिती तयार जाता जाल्यार सामान्य मनशाचें कितें अशे तरेचो प्रश्न आमच्या सगळ्यांच्या मुखार उबो राविल्लो आसा. ही बसका घेवची पडनाशिल्ली घडये. उदयबाबान काल तक्रार दिवन पोलीस स्टेशनाचेर जवळ जवळ 24 तास जाल्ले आसात. 24 तास जावन सुद्दां अजून FIR अजून रजिस्टर जाल्ली ना. म्हणटकीर एकूणच ह्या सगळ्या फाटल्यान फक्त बजरंग दल आसा काय ताचे फाटल्यान आनी कोण तरी उंचेल्या पावंड्या वयल्यान तांकां आशिर्वाद दिवपी, सपोर्ट दिवपी आसा अशे तरेचो प्रश्न आमचे मदीं तयार जाल्लो आसा. हांव मुद्दाम 2 नांवांचो उल्लेख करता. एक आमचे मदीं आसात खासदार कॅप्टन विरियातो आनी दुसरे आमचे मदीं आसा ॲडव्होकेट कार्लोस आल्मेदा. लोकप्रतिनिधी म्हणून तांची नांवां घेता, सगळ्यांची नांव घेवपाक जाय. कार्लोस फेरेरा, माफ करा, कार्लोस फेरेरा आमचे मदीं आसा. तांची मुद्दाम नांव घेता इतल्याच खातीर काय लोकप्रतिनिधी म्हणून आमचे मदीं आसा. तुमी सगळेच प्रतिश्ठीत नागरीक वेगळ्या वेगळ्या वाठारांतल्यान हांगा आयिल्ले आसा. हांव सगळ्यांत आदीं हांगा येवन आपले उलोवप करपाक आनी ह्या एकूणच बसकेची प्रस्तावना करपाक मागता कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्षा रत्नमाला दिवकारांचे कडेन. सभे माजार जमिल्ले वेगवेगळ्या संस्थांचे वांगडी, कार्यकर्ते, साहित्यीक, लोकप्रतिनिधी आणि जागृत नागरिक 1946 ह्या गोंयचे भुंयेर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयिल्ले नागरी हक्काची कीट पेटोवपाक. आयज 64 वर्सां जाली गोंयची सुटका जावन आनी आयज दुर्दैवान आमकां परत हांगा जमचें पडटा. कारण हो संभ्रम आमचे मदीं घातिल्लो आसा की आमचे नागरीक हक्क साबूत आसा मूं. हो जो प्रश्न पयर शुक्राराक जालो तो ही एक सादी गजाल न्ही. ही फक्त उदय बाबालोच हो विशय न्ही. गेली 2-3 वर्सां आमी जर सातत्यान पळयत जे तरेन जी घडणुको घडटात तातूंतल्यान हो प्रश्न आमच्या मुखार निर्माण जाल्लो आसा. उदय बाबाच्या घरा वचून उदय बाबान एक YouTube चॅनल जागोर सुरू केला आनी ताचेर तो आपलो वेगवेगळ्या विशयाचेर मुद्देसूद तर्कशुद्ध अशे विशय मांडटा. जायते विशयांचेर ताणें उलोवप केलां. आमकां खुबशे फावटी तें पडटा, कांय वेळार पटना. म्हाका खबर आसा आमचे मदीं आशिल्लो म्हजो इश्ट मोहनदास लोलयेकार हाणें एक तांकां MGचेर बरयल्लो, MGPचेर बरयल्लो जो ताणें व्यक्त केल्लो जो मुद्दो आशिल्लो तो आवडूना. ताणें ताका लोकशाय पद्दतीन पेपराचेर जाप दिली आनी दोगांयची बाजू ही आमचे खातीर एक खाद्य, विचाराचें खाद्य अशें आमी मानतात. सो ही एक लोकशायेची पद्दत
आणि नाही जर तुमकां पटलें जाल्यार मागीर तुमी कायद्याची बाजू घेवपाक शकता, हो आमकां हक्क दिल्लो आसा संविधानान. हे इतले पर्याय आसतना कांय तरणाटे जमतात, ताचे फाटल्यान तांचो मास्टर कोण आसा तो आमकां खबर ना, जावं आमकां आतां एक दिका जावं दुबाव मारपा लागला आनी ते धुडगूस घालतात आनी उदय बाबाचेर शाब्दीक आनी मानसीक दडपण हल्लो करपाचो यत्न करतात. उदय बाब हो सादें व्यक्तिमत्व न्हय आनी उदय बाब तूं कोण कितें इतिहास बरोवपी म्हणपी हे लोक आसात ते तांकां खबर आसपाक जाय की उदय बाब हे ह्या इतिहासीक खिणाची गवाय. तांचो इतिहास हो भाशणा पुरतो नाशिल्लो आनी तांणी जे मुद्दे मांडल्यात घडये तुमकां मान्य नासत जाल्यार ताका योग्य तरेन जाप दिवपाची आशिल्ली. सो हे जेन्ना लोक येतात मस्ती करतात तेन्ना सरकाराची जबाबदारी आसता की तांकां कंट्रोल करप जावं तांचेर कारवाय करप. ती घडना म्हण आमकां हो त्रास जाता. ह्या ही जी सरकार आसा तांच्या कारबारा सकयल नवें एक राजकारण, नवी एक पद्दत सुरू जाल्या फतवे काडपाची. अमक्या अमक्या जात्रेक अमक्या अमक्या धर्माच्या लोकां कडेन वेवसाय करचो न्हय, वेपार तांचो वेपारा कडेन तांचे कडेन वचचें न्हय. अमक्या अमक्या सणा दिसा अमक्या अमक्या समुदाया कडल्यान फुलां विकती घेवची न्हय, हें घेवचें न्हय, अशे तरेचे फतवे म्हटल्यार आमी कितें तालिबानी राज्यान आसा काय कितें असो प्रश्न येता. म्हणटकच आमकां दिसता हें पळय जें उदय बाबाचेर घडलां आनी हे तरेन आपले विचार स्वतंत्रपणान मांडपी खूब कमी लोक आसात. तांची जर तोंडां बंद करपाचो जर प्रयत्न चल्ला, तांचे मुखार तांचे मनशांक धाडून चला तुमी अमक्या अमक्याचेर भुकात, ताच्या आंगार चडात आनी येयात, आपूण तुमकां पाठबळ दितलो असो जर म्हणपाचो जर प्रयत्न करता जायत जाल्यार ते गोंयकारांनी कितपत खपोवन घेवपाचें हो विचार करपाचो वेळ आयला. आनी हो जर आमी दुबाव सरकाराचेर घेवचो न्ही जाल्यार म्हाका मागता गोंयचे CM जे हाणें ह्या लोकांचेर कारवाय करची. म्हणटकच फुडें जर असली कोणें मस्ती करपाक मुखार सरलो जाल्यार तांकां ही देख म्हूण उरतली की बाबा हें गोंयांत चलना. आमी गोंयकार, आमचो एक वेगळोसो स्वभाव आसा. आमी सगळ्यांक समान घेवपी लोक, आमी शांततायेन रावपी लोक, आमी आमचे विचार आसत जाल्यार वी अग्री टू डिसअग्री. आनी हे गूण आसा त्या गुणांक चुट्टी लावपाचो जो यत्न करता तो बंद करूंक जाय आनी सरकारान हांचेर बेगोबेग कारवाय करची अशी शिटकावणी आमी दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरी करूं. रत्नाबाई, मुद्द्यांनी उतर जर दितले जाल्यार मुळात मुद्दे आसचे पडटात. जेन्ना आमी चड भावनीक जातात आनी हालीं आमच्यो भावना सोंपेपणान दुखावपाक लागल्यात, रोखडेंच दुखावतात आमच्यो भावना. म्हणजे त्यो भावना चेक करच्यो पडल्यो. खरें म्हणल्यार हॉस्पिटलांत वचून हांच्यो भावना चेक करपाची गरज आसा. ह्यो खऱ्योच भावना काय अश्यो व्हायरस आयिल्ल्यो भावना काय म्हणून. कारण भावना दुखावपाच्यो सारक्यो खुबश्यो गजाली घडटा गोंया भितर, तांचेर लक्ष ना हांचें. आमच्यो नोकऱ्यो कशे तरेन गोंयकारांक मेळटात आमकां सगळ्यांक खबर आसा. गोंयांक दिसपट्टी इतले दादागिरी वाडिल्ली आहा लोकांची. भायल्यान गोंयकार सोडा, गोंया भायल्यान येवन ट्युरिस्ट हांगा गोंयकारा कडेन दादागिरी करता. कोणाचें लक्ष ना आनी नाका आशिल्ल्या फालतू गजालींचेर हांचें लक्ष. कारण हें सगळें फायनली राजकारण. आनीक रत्नाबाईन सांगलां त्या प्रमाणे खंयच्या तरी एका मोठ्या उंचेल्या पदावेल्यान ह्यो गजाली डिक्टेट जाल्ली आसपाची शक्यता आसा. 10:30 वरांती किंवा 10 वरांती कोणाच्याय सभ्य मनशाच्या घरा कडेन येवन अशे तरेची दादागिरी करपाची आस आमच्या संस्कृतायेंत ना, भारतीय संस्कृतायेंत खंयच सांगिल्लें ना. आनी म्हणून आमी ताचो निशेध करतात. हांव मुखावेली सुवातेर आपयतां प्रकाश नायक सर, जे कोंकणी राखणदार मंचाचे निमंत्रक आसात आनीक अशा तरेच्या घडणुकांचेर सदांच निर्भीडपणान आवाज उठयतात. प्रकाश नायक सर. हॅलो. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान आयिल्ले सगळे मानेस्त तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. जे कितें उलोवंक जाय आशिल्लो तें हांव काल पिसीन उलयलां, पत्रकार परिशदेंत उलयलां. तरी पूण आमकां ह्या देशांत एक घटना दिल्या.
संविधान दिला आणि हे संविधान म्हटल्यार ते कितें दिता जाल्यार आमच्या खातीर ते फंडामेंटल रायट्स दितात. फंडामेंटल रायट्स म्हणजे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, उच्चार स्वातंत्र्य. आणि हे उच्चार स्वातंत्र्य दाबून उडोवपाचो एक प्रयत्न आयज चल्ला काय कितें. त्या उच्चार स्वातंत्र्याच्या मालवजारूच उदय बाबान जो कितें जागर तो दर म्हयन्याक किंवा दर आठवड्याक घालता ताजे वयल्यान तो आपली अभिव्यक्ती व्यक्त करता. जाल्यार तें आयकतकच खूब जाणांक किंवा तें पळयतकच खूब जाणांक चीव येता वेगळे तरेचो. जे महाराष्ट्रा वटेन आसात, जे RSSा वटेन आसात, हे सगळे लोक एकठांय येतात आणि मागीर अशे तरेची गुंडगिरी जाता. आमच्या देशात लोकशाय आसा म्हणटा आसतना आमी लोकशाही मार्गान आयिल्ले सरकार चलयता आणि सरकार चलयता आसतना ते लोकशाही मार्गातूच वचपाक जाय. पूण हांगासर झुंडशाही, गुंडशाही आणि बेबनशाही चल्ल्या काय कितें. आयज 2 दीस जाले, आतां 9 सवा 9 वरांचेर 48 वरां सोंपतली. आमी काल पत्रकार परिशदेन मागणी केल्ली की ह्या लोकांक जशें हांवें कालूच सांगला, रामा काणकोणकार जर पुरयतलो आनी पुरयलें म्हणून सांगता आनी ताका जर 24 वरां भितर अटक जाता जाल्यार ह्या लोक थंय वचून दादागिरी करता, राज्य वचून दादागिरी करता, भेश्टायता. म्हणजे तांचो उद्देशूच असो आशिल्लो की उदय बाबाक भेश्टायलो म्हणटकूच सगळी ही जनता आसा ती वगी पडटली. तशें कांय ना, आमी वगी पडचे ना. आयच्यान ही चळवळ सुरू जाता. आनी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार ते सदांच सांगतात शिवाजी महाराजा खातीर आमचो हिंदू धर्म उरलो, शिवाजी महाराजा खातीर आमची देवळां उरली. आनी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार आयज जे पर्वरी देवूळ आसा तें मोडपाचें काम कोण करता तें पळयात. देव बरें करूं. देव बरें करूं. प्रकाश सर, फुडल्या वक्त्याक आपोवचे पयलीं फक्त 2 नांवांचो परत उल्लेख करता. आमचे मदीं आमदार इंजिनियर क्रूज सिल्वा बाबा आयिल्ले आहात आणि दुसरो आनीक उल्लेख करता. आज आतां मेरेन हांवें 3च नांवांचो उल्लेख केल्लो, ते सगळे लोकप्रतिनिधी. पण एका नांवाचो मुद्दाम उल्लेख करपाक जाय आनी ताजे खातीर हांव टाळयो मागतां तुमचे कडेन. आमचे कडेन रामा काणकोणकार आयिल्लो आहा. हो आमचो रामा काळजांतलो, जो आमकां आमच्या श्रीरामान दिल्लो आहा. हांव मुखावले सुवातेर आपयता विकास भगत, जी गोंयची फायर जाका आमी मशीन गन म्हळ्यार जाता अशे तरेचे जेन्ना जेन्ना प्रस्न येतात तेन्ना सगळ्यांत मुखार रावन व्हरपी अशे तरेचो हो विकास भगत. आयज आमी सगळे जाण हांगा जमलात. कित्याक तें हांवें सांगपाची गरज ना, प्रत्येकान सांगलें आसा. पण त्या दिसाचो इन्सिडंट हांव मुद्दम सांगता. हांव जेवपाक बसलो त्या वेळाचेर हांवें लायव्ह पळयलें की लायव्ह पळोवन कोण तरी उदय बाबाच्या घरा कडेन बोवाळ घालता. हांवें इमिडिएट बाईक फोन केलो. बाई म्हळ्यार अशेंच चल्लां, हांव येतां. बाईन फोन घेतलो ना. मागीर प्रशांत सरा फोन केलो. प्रशांत सर म्हणपाक आपूण मातसो पयस आसा, आपूण पावतां. तोपर्यंत आपूण पोलिसांक बी सांगता, कोणा पियाक धाडटा म्हणून पावलो. मागीर परत बाईन म्हाका फोन केलो. आपणे बा सगळ्यांक सांगलां. प्रशांत सरय म्हाजे कडेन उलयला. हांव फ्रेडीक फोन केलो आनी हांवें फ्रेडीक पावसर थंय पयलींच 30-40 जाण आहले आनी आमी पावतकीर थोडे लोक जाले आनी तांची मातशी संख्या कमी जाले. मागीर ते कितें तरी उलयले आनी गेले. प्रश्न हो ना भावानो की कोणी व्हिडिओ कसो काडलो तो. कदाचित कांय गजाली पडटात, कांय गजाली पटनात. ज्यो गजाली आमकां पटनात ते आमी लोकशाही पद्दती मार्गान ताजेर निशेध करप जावं ताजेर आमच्यान कायदेशीर कितें कारवाय करपाक ती करपाक. जे भुरगे थंय आयिल्ले ताका म्हाका फक्त एकूच प्रश्न विचारपाक जाय. आमी छत्रपती शिवाजी महाराज आमी वाचला, उदय बाब तुमी वाचला, उदय बाबा बद्दल तुमकां खबर आसा. ज्या मनशाच्या घरा भितरच जेन्ना आपल्या बापायचे कडेन मतभेद आसले ते सुद्दां गोंया खातीर आनी गोंया खातीर जो मनीस वावरलो, जाणें गोंय राखून दवरलें, जे आज आमी उलोवप पावलें जाल्यार त्या तातूंतलो एक घटक म्हळ्यार उदय बाब. अशा मनशाच्या घरा कडेन तुमी रातचे 9 वरांचेर वतात, 9:30 वरांचेर वतात आनी बोवाळ मारता. कापस्ताद आसली जाल्यार 5 वरांचेर येवपाक जाल्लें. आनी पयलीं आमकां सांगून येवपालें, आमी तयारी करून येता आसले. आमी फक्त ती सोडला. हांव सांगपाक सोदतां, आमी तें फक्त सोडला, आमी विसरली नात.
अरे म्हणल्यार कितें रे म्हणपाची कापासत आजूय आमकां आसा. तुमकां जर ती भाशा कळटा जाल्यार आमी त्या भाशेन तुमकां जाप दिवपाक शकतात. पण आमी ह्या देशा भितर रावपी, ह्या गोंया भितर रावपी आमी लोकशाही मानपी लोक, लोकशायेन चलपी लोक. आयज जेन्ना हांव पळयतालो पर्वरी भितर ते काडटना खंय गेले तुमी? जे दल दल म्हणटाले ते हजारांनी वर्सांचे पयलींचे झाड काडटाले, लोक रडटाले, थंय लोकांची देवळांतल्यो मुर्त्यो काडून उडोवपाचो प्रयत्न चलतालो, त्या वेळाचेर तुमी खंय गेल्ले? तुमी थंय कित्याक गेले ना? भावनो जर दुखल्यो जाल्यार त्योय भावनो दुखपाक जाय. तुमकां देवळांतलो देव जर छत्रपती शिवाजी महाराजान दवरलो जाल्यार मान्य आसा. आमकांय शिवाजी छत्रपती महाराजा बद्दल अत्यंत आदर आसा. आम्ही ल्हानपणासान गाणे आयकताले, किती का आले आणि होतील राजे असंख्य जगती, परंतु शिवबा समान होतील या अवनीवरती. हे गाणे ऐकून आम्ही व्हड जालात. आम्ही शिवजयंती मनयताले, आमकां शिवाजी बद्दल अत्यंत आदर आसा. पण जे तुम्ही कृत्य केला ते कृत्य कोणाकच मान्य ना. हांगा बसल्या कोणाक मान्य आसा? तांच्यांनी कृत्य केले मान्य आसा? तुम्ही उदय बाबाच्या एक जाणटेल्या मनशाच्या पिरायेचे 80 वर्स पार केल्ले घराडेन वचून उलयतात आनी कितें म्हणटात? तुम्ही चूक मागपाक जाय. देवळां भितर दामबाबाच्या देवळां वचून चूक मागपाक जाय. अरे चोरानो, तुम्ही हाडलाय त्या 8 जाणांनी चूक मागली, जे देवाक खावन गेल्ले ते तांची चूक मागात न्ही. पयलीं त्या 8 जाणाले त्या दामबाबा कडेन नाक जोरून चूक मागपाक लायात. आसा का बसतात? प्रमोद सावंताक कितलें सांगता, फक्त स्टेटमेंट केलें म्हण जायना की आपूण छत्रपती शिवराजाचे आदर्शाचेर आपूण राज्य चलयत म्हण. आमकां एक तरी उदाहरण दी, आनी उदाहरण दिवपाची तुका संदी आयला. आसा कापसतात त्या भुरग्यां भितर उडय. आमी मानून घेतले खरेंच छत्रपती शिवाजी महाराजाचो तो आदर्श घेवन चलयता म्हणून. आनी म्हजी शिटकावणी आसा, परत जर अशें कृत्य केलें जाल्यार आमी त्या पद्दतीन जाप दिवपाची आमची तयारी आसा. इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां. आनी प्रमोद सावंताक सांगता, उपकार करून ही घटना घडला ती परत घडूं दिनाका. आमी हाचे उत्तर वेगळ्या पद्दतीन तुका दितले. आनी कारवाय करपाक जाय म्हळ्यार कारवाय करपाक जाय. आमचो सगळ्याचो आग्रह त्या भुरग्यांक भितर उडोवपाकच जाय. जर रामाचेर कारवाय जाता जाल्यार तांचेर कारवाय जावपाक जाय. इतलें सांगता भावनो देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं विकास बाब. तुवें योग्य उतरांनी कोणाक कशी शिटकावणी दिवपाक जाय ती दिल्ली आसा. उदय बाब हे आमचे दैवत. फाटलीं जवळ 60 वर्सां समाजीक मळाचेर वावुरता आसतना उदय बाबान एक्रॉस द पॉलिटिकल बाउंड्रीज म्हणया किंवा जंय जंय आपूण काम करता थंय थंय आपलो रेस्पेद तयार केल्लो आसा आनी आपली स्वताची एक आयडेंटिटी एक गोंयकार म्हणून आनी गोंयचो फुडारी म्हणून घडयिल्ली आसा. आनी म्हणून जशें विकासान सांगलें तशें रातीन 10 वरां ती कित्याक 5 येवचे आशिल्ले. 5चे 50 आनी विकास आसा न्ही बरोबर आमची तयारी. आमी 5चे 50 आनी म्हणून आयज हांगा सगळे जे 200, 250, 300 लोक जे आसात हे सगळे डिसेंट लोक गोंयचे, हे सगळे प्रतिश्ठीत लोक गोंयचे. पण जेन्ना जेन्ना गरज पडटा आमकां हातांत गरज पडली जाल्यार शस्त्र घेवपाची तयारी आमची आसा म्हणपाची विकासान सांगिल्लें आसा. आमचे बरोबर फादर आसा मोजी नातायत. सदांच आमकां भुरग्यां भशेन आमकां जेन्ना जाय तेन्ना कडक रावन, जेन्ना गरज तेन्ना आमच्या फाटल्यान रावन आमकां सपोर्ट करपी हांव मागता फादरा कडेन, जे अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष आसात तांचे कडेन तांणी ह्या वेळार आपलें उलोवप करचें. कंपनी 5 साल दिले, 5 वर्ष रेस्ट केलं जाल्यार आमी स्वामी विवेकानंद चिकागो गेलो पळय तेन्ना स्वामी विवेकानंद चिकागो गेलो पळय तेन्ना कोणाच्या नावांचो उल्लेख करूंक ना. म्हणलें बाबानो आनी भयणीनो, ब्रादर्स अँड सिस्टर्स. अमेरिकेक तेन्ना म्हणटाले सर, जेंटलमॅन, डियर. स्वामी विवेकानंद असले कांय म्हणना, ब्रादर्स अँड सिस्टर्स. आनी ब्रादर्स अँड सिस्टर्स म्हणून सगळ्यांनी ताका ताळयो पेटयल्यो. सगळे आमी भाव, सगळे आमी भयणी. हांव कोणाचो उल्लेख करिना. हांव सगळ्यांक तुमकां
म्हजे भाव आनी म्हज्यो भयणी म्हूण हांव लेखतां आनी आनी ह्याच नात्यान ही थोडी म्हजी उतरां हांव तुमकां सांगतां. जो सूत्र संचालक करतालो ताणें सांगलें, संचालन करतालो ताणें सांगलें, हें मैदान सान सेबास्टियानाचें म्हूण. सान सेबास्टियान रोमी सम्राटाचो आसलोलो एक सरदार, व्हडलो सरदार, आनी कोणें तक्रार केली सम्राटाक, वो मनीस घातकी आनी तुवें ताका दवरलाय, तो क्रिस्तांव, तुजो धर्म तो पाळिना आनी तुवें ताका दवरलाय तुजो राखणदार कसो. सान सेबास्टियान ताजेशी वेतान ताका सांगता, पातशाया, हांव 100% देशभक्ती आनी 100% हांव क्रिस्त भक्ती. आमी सगळे हांगासर आसा ते आमचो कसलोय धर्म जावं, आमी 100% भारत भक्ती. आनी आमचें भारत कितें एक लोकशाही, हुकुमशाही न्हय. आनी एक लोकशाहीत थोडेशे मुद्दे आसात आनी एक मुद्दो आमकां सगळ्यांक शक्ती आसा, आमकां सगळ्यांक आसा अधिकार निवळायेन तुवें चिंतूंक. तुका जाय तें चिंत, तुका जाय तें उलय, हो आमकां हक्क आसा. हो हक्क आसा मनीस कसो, आनी तो मानून घेतला आमच्या संविधानान. संविधानान तो रचूंक ना, आमचे मनीस जातींतलो तो आयला आनी हो हक्क मानून घेता आमचे संविधान. वॉल्टेर म्हूण एकलो तत्वगिन्यानी फ्रेंचमॅन आसलोलो आनी तो सांगतालो अशें, तूं पळय सांगताय तें म्हाका कांयच मान्य ना, हांव तें मानिना, पूण तें तुवें सांगूंक तुका अधिकार आसा म्हूण हांव तुजे पासत जीव दिवंक तयार आसा. असलो अधिकार आमकां आसा, आमकां भारतीय नागरिकांक आमकां हो अधिकार आसा. म्हाका जाय तें चिंतूंक, म्हाका जाय तें उलोवंक, म्हाका तें मानूना जायत. हांव म्हणून सगळ्यांक उदय बाब सांगता तें मानून घेयात म्हूण सांगिना, पूण जें तो सांगता तुका मानवना पर्यंत जाल्यार ताका तो अधिकार आसा सांगूंक. तुका तर मानना जाल्यार तोच अधिकार, तुजो अधिकार तूं वापूर आनी तत्व गिन्यानान तो ह्या ताच्या विचारांक जबाब दी. 2-3 दीस जाली जाले म्हाका फकत गोंबलें सकाळीं काल हांवें वर्तमानपत्र वाचलां पळय तेन्ना 2-3 दीस जाले ज्या मनशांक ही चिंतनां समजनात, जे मनीस समजतात आपूण चिंता ते भशेन सगळ्यांनी चिंतूंक जाय म्हूण, जे मनीस समजतात आपूण उलयतात ते सगळ्यांनी उलोवंक जाय म्हूण हे मनीस येतात आनी उदय बाबाचेर आक्रमण करतात. आक्रमण करूंक पावूंक ना दिसता, तें कितें केलां तें नको, पूण आक्रमण उतरांनी पूण केलां, गाळी मारून पूण केलां, व्हडल्या व्हडल्या उतरांनी रागार जावन पूण केलां. हें आक्रमण न्हय, हें आक्रमणूच. आमी असल्या आक्रमणाचेर आमी निशेध मारूंक जाय, खर निशेध मारूंक जाय. कित्याक अशें आयज उदय बाबा सभेन घडलां, हें फाल्यां म्हजे आनी तुजें सभें घडूंक जाता.
आनी म्हज्यान तुजे सभेन तर घडत सगळ्या सभेन तर घडत सगळ्यांनी एकेच तरेन जो वडील आसा तो आमच्या तकलेर बसला पळय तो हाचे प्रमाणे तर आमी चिंतूंक जाय हाचे प्रमाणे तर आमी उलोवंक जाय हें तर फर्मोन तर येत जाल्यार आनीक आमच्या देशांत लोकशाही उरची ना. लोकशाही आमची लोकशाही आमच्या काळजांत आसा लोकशाही आमच्या मनांत आसा. हे लोकशाही पासत आमी झुजूंक केन्नाच आमी फाटी सरचे न्हय. आनी जेन्ना आक्रमण जायत ह्या आक्रमणाचेर आमी आक्रमक जावंक आमी सदांच फुडें सरचे. ह्याच मनान हेच चिंतेन हेच भावनेन हांगासर तुमी सगळे एकठांय जाल्यात. हांव तुमकां सगल्यांक शाबासकी दितां. काल सांजवेळा जवळजवळ ह्याच वेळाचेर पत्रकार परिशदेंत कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष रत्नमालाबाई दिवकार आनी हेरांनी आयज अशे तरेची सभा जातली म्हणपाचो उलो मारलो. आनीक 24 तासां भितर आयज आयतार प्रत्येकाचो कामाचो व्यस्त दीस आसून सुद्दां जवळजवळ 200-250 लोक तुमी सगळे हांगा आयिल्ले आसात. हांव मुद्दाम उल्लेख करता मोलू बाब देसाय आमचे मदीं आसा जवळजवळ 90 वर्सां पिरायेचो लागीं 86 वर्सां फाटल्यान बसल्या. ते तळमळीन आयल्यात कारण तांणी गोंय पळयलां त्या वेळावेलें गोंय पळयलां. 20 वर्सां पयलींचे 25 वर्सां पयलींचे 40 वर्सां पयलींचे 50 वर्सां पयलींचे गोंय पळयलां. आमी एकचारान रावत आयल्यात. हांगा कोण हिंदू कोण क्रिस्तांव कोण मुसलमान केन्ना आमी भेदभाव केलो ना. हांगा आमचो शिगमो पिराच्या हातूंत वता दिवचले. हांगा इगर्जेनी मंदिरांनी आनी मशिदींनी हांगा आमचो एकचार आसा तो एकचार आमी सांबाळिल्लो आसा. आनी अशे तरेच्यो जेन्ना घडणुको घडटात तेन्ना आमी अस्वस्थ जातात आनी ह्या अस्वस्थतायेंतल्यान आमी हांगा सगळे आयिल्ले आसात. आनी हे अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आनी ह्या स्वातंत्र्याचो सगळ्यात मोठो फटको बशिल्लो एक म्हळ्यार आमचो भाई मावजो आमचे मदीं आसा ह्या वेळाचेर जांकां स्वताक सुरक्षा रक्षक घेवन भोंवचो पडटा. ही परिस्थिती आमची. हांव मागता भाई कडेन तांणी ह्या वेळार आपलें उलोवप करचें. एक नीज गोंयकार म्हणून गोंय आनी गोंयकार हांचे विशीं आशिल्लो काळजांत मोग घेवन रावपी एक मनीस म्हणून आनी गोंयचो स्वाभिमान एक स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून गोंयचें नांव फक्त देशांत न्ही संवसारार गाजिल्लें पळोवपाची एक उमेद काळजांत घेवन वावुरपी आसून आयज म्हाका काल पयर जें घडलें तें वाचून आनी पळोवन खूब दुख्ख जाता. जें गोंय आमकां अभिप्रेत आशिल्लें जे गोंयकार आमचे तकलेंत आसात ज्या गोंयकारां विशीं भायर संवसारार व्हड नामना जोडिल्ले लोकां विशीं लोक कितें उलयतात तें हांव आयकतां. आनी अशे वेळार ह्याच गोंयांत उदय बाबा सारक्या एका निश्ठावान एका साद्या सरळ अशी जीण जगपी कसलोच सुवार्थ काळजांत घेनासतना वावुरपी एक मनशा विशीं एक मनीस जो मुखार एक चोमो कांय हांव तांकां गुंड म्हणटा आशिल्लो. आय डोंट नो तांकां कितें म्हणचें म्हणून कळना म्हाका पूण हांव खात्रीन सांगता ते निजाचे गोंयकार न्हय. अशे तरेन गोंयकार भागोवंकूच शकना. पूण तांचे तकलेंत जो कुणो जो भुसो भरला ताका लागून घडये ते अशें उलयतात आसतले की खंयच्याय गोंयकार मनशा कडेन भासाभास करतात आमी तेन्ना एक पातळी सांबाळटात एक लेवल सांबाळटात. ते जेन्ना उलयताले ते लेवल म्हाका दिसना फक्त बेबदीव ते लेवल सांबाळूंक शकतात. आमच्यांनी जायना असलें म्हणपाक. हांव नकळो तांचे विशीं हांव कांय वळखना आनी खरें सांगता ते मनीस कितें उलयले त्या विशीं म्हाका मातूय राग ना. तांची काकूट दिसता. खरो राग कोणाचो आसा जर ज्या लोकांनी ते ज्या तरेन वागले ताजे उपरांत जे एक्शन घेवपाक जाय आशिल्लें तें घेतलें ना. आमचे पुलिसूय थंय हाजीर जाल्ले तो मेरेन ते जवळ जवळ अर्देवर ते थंय धुडगूस घालताले. मिनवायल पुलीस आयिल्ले पूण तांणी कितें केलें आनी ओगी कित्याक रावले. फाल्यां अशें आनी खंय घडल्यार हे पुलीस येतले आनी तोंड दाखोवन ओगी रावतले.
ना त्या पोलिसांचो बोलविता धनी आनी कोण आसा काय कितें हें आमकां खबर ना. पूण इश्टानो एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां. आतांच हांगा सगळ्यांनीच उल्लेख केला, प्रकाशान केला जावं आतांच फादर मोइजीन आतांयदान केला की आमचे जे अधिकार आसात, आमच्या संविधानान दिल्ले, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान दिल्ले 4 मुळावे अधिकार आसात ते आमी जतनायेन राखूंक जाय. जर आमी घाळ रावले, जर आमी दोळे धापून जे जाता ते पळयत रावले, कान धापून रावले जाल्यार फाल्यां म्हाका खात्री आसा की डेमोक्रेसी जी ती उरची ना. आमचे 4 फंडामेंटल रायट्स परतून एक फावटी याद करता. आमचे 4 फंडामेंटल रायट्स आसा तातूंत पयलो फंडामेंटल रायट म्हणजे जस्टीस, जो आमकां मेळूंकच जाय. प्रत्येकाचो अधिकार आमकां न्याय मेळपाक जाय. दुसरो अधिकार आमचो लिबरली, आमचें स्वातंत्र्य, आमकां जें उलोवपाचें स्वातंत्र्य आसा, अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आसा, फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आसा, ताजो आमी बरो उपयोग करपाक जाय. फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन म्हणजे पयर उदय बाबा येवन गाळी मारले ते फ्रिडम न्ही. फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन कम्स विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी जी उदय बाबा कडेन आसा, जी तुमचे मदले प्रत्येका कडेन आसा, न्ही करून असले लोकां कडेन. तिसरी फ्रेटर्निटी, आमी भावतरान रावपाची शिकूंक जाय. जी फ्रेटर्निटी आमच्या संविधानाक अपेक्षीत आसा, जी आमी एक्सपेक्ट करतात, ती फ्रेटर्निटी आमी सांबाळून दवरपाक जाय. ती सांबाळून दवरतले जाल्यार आमचे मदीं एक भावचार जो आसा, जो बंधुभाव आसा, तो आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें इक्वॉलिटी. आमी सगळे एक म्हणूनच सांगता. आनी एक अभिमानान सांगून दिसता, हांव कोंकणी मनीस, कोंकणी लेखक म्हणून हांगा हाजीर ना, हांव एक गोंयकार म्हणून आयिल्लो आसा. तरी आसतना सांगता, एक कोंकणी चळवळ जी आसा, जी उदय बाबान आमकां फुडारपण दिलां, त्या चळवळीचे खाशेलेपण जाणा तुमी. तुमकां खंयच्याय संस्थेंत, गोंयच्या खंयच्याय संस्थेंत, खंयच्याय चळवळींत, खंयच्याय आंदोलनात जो दिश्टी पडना, तो एकचार तुमकां आमच्या कोंकणी चळवळींत दिश्टी पडटा. आमकां सगळे एक, जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव, खंयची जात आमकां लागना, खंयचो धर्म आमकां लागना, आमी कोंकणी म्हणून, फक्त कोंकणी म्हणून हांगा येतात. आनी ताजे फुडें वचून सांगता, आज आमच्या हांगा ह्या सभेक मंगळूरच्यान एक भाव पावला कित्या खातीर म्हणटा, तो मंगळूरच्यान मुद्दम आयला जाल्यार खबर ना. घडये तो हांगा खंयच्या कामां आयिल्लो आसतलो, पूण हांगा आयिल्लो आसा. आनीकय लोक आसतले, पूण हे काळजांत जो मोग घेवन आयल्यात, कोंकणीचो मोग, ताका लागून तो हांगा पाविल्लो आसा. इश्टानो, म्हाका एकच प्रश्न पडटा. इतलो बोवाळ हांगा जालो, प्रशांत, आमचे चेतन जावं आमचे खुबशे बरे मागपी थंय पावले. प्रोबेबली ते आउटनंबर्ड द अदर्स, किंवा तांकां ताजो भंय दिसलो आसतलो. ते बेगीन आपल्याली ते सगळे गुट लावन दुसरे कडेन गेले. उदय बाबान सांगलें आपूण हाजेर कंप्लेन करचो ना, तांणी केलें तांकां माफ करया. पूण ना इश्टानो, ते हांगच्यान गेले आनी थंड रावले नात. हांगच्यान कुंकळे गेले आनी कुंकळे वचून तांणी एफिजी उदय बाबाची केली. आनी त्या एफिजी कडेन जी भास तांणी वापरल्या, तुमी जर ते कानान आयकले जायत, तुमकां तिडक मारले बगर तुमचें रगत हुंन जातलें, तापतलें, तुमकां राग आयले बगर रावचो ना. ह्या लोकांचेर सरकार कित्याक, कोणी सरकाराची जबाबदारी लॉ एंड ऑर्डर पळोवपाची. डू यू कॉल दीस लॉ एंड ऑर्डर? म्हाका खात्री आसा आयज हांगा मिटींग आपयल्या आनी जाळवणदारांनी ह्या मिटींग घेवपा खातीर जाहीर केलां. अकस्मात आपयलें ना, जाहीर केलां म्हणून तुमी लोक सगळे पावल्यात. आनी म्हाका खात्री आसा तांणी सरकाराकी जे यंत्रणा आसा तांकांय ते कळिल्लें आसा की तांचे कडेन पावतलें हाची काळजी घेतिल्ली आसा. ही रातची आपयली ना मिटींग, आमी 9 10 बी आपयली ना. ही सांजचे आदेसाक सगळ्यांक फावता अशे वेळार आपयल्या. आमी अभिव्यक्त जावपाक सोदता, आमी आमचो हुस्को, आमचो राग, आमची तिडक उक्तावपाक सोदतात. आनी म्हाका खरेंच अजाप दिसता आनी एक प्रश्न पडटा, आमकां लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपी यंत्रणा आमच्या गोंयांत आसा काय ना? आसा जाल्यार हें अशें कित्याक चलता? जर हांगा एक मोर्चा घेवन तुमी येवपाचें आसा, अकस्मात काही आयले नात, 5-50 लोक आयले न्ही, ते कितें तरी थारावन आयले, पूण आमी पयलीं कित्याक कळयलें ना? उदय बाबा कळनाशिल्लें, पुलिसेक कळोवपाक जाय आशिल्लें. कायदो ना असो म्हाका खबर ना, हांव कायद्यांतलो एक्सपर्ट न्हय, पूण असो कायदो आसा, जावपाक जाय. ना जाल्यार तो कायदो हाडूंक जाय. जेन्ना आमी कसलोय निशेध करपा खातीर मोर्चा घेवन वतात, तुमी काय अकस्मात आयले नात, तुमी काल ठरोवन आज आयल्यात, तुमी ते कळोवपाक जाय आशिल्लें. आनी खंयचोय मोर्चा घेवन वचपाक एक टायमींग आसता.
केन्नाच कोणी कोणाल्या घरा कडेन रातचे 9 वरांचेर वचून निशेध करता म्हण तुमी आयकलां? आनी तेंय बी उदय बाबाल्या घरा कडेन वचून बेल मारून ताका मातसो भायर यो, म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक जाय अशें सांगून ताका भायर आपोवन आनी आपल्या हातांत मायक घेवन युट्यूबाचेर डायरेक्ट तुमी प्रक्षेपीत करतात. आनी उदय बाबान उत्तर दिलां तें तुमकां मायकाचेर आयकयना. अशें दिसता की उदय बाब चूप रावन आयकून घेता. उदय बाब तांकां उत्तर दितालो पूण तांकां उत्तर आयकुपाची तयारी नाशिल्ली. ते फक्त सांगपाक आयिल्ले. तांकां जाय जे पोटां आशिल्लें तें सगळें कोडून थंय तांणी मायकाचेर उलयलें. पूण उदय बाबा आतां मायक दिलें ना. लोकांक दिसतलें उदय बाब ओग्गी रावन आयकून घेतलें ताका तें मान्य आसा म्हणून. तशें न्हय. आनी उदय बाबाचो स्वभाव तुमी जाणात. उदय बाबाक कितेंय तुमी सांगलें जाल्यार उदय बाब ते मोन्यांनी आयकून घेता आनी ताका आपली जाप दिता. म्हाका याद जाता कोंकण रेल्वे वेळार हांवें एक स्टँड घेतिल्लो आनी म्हगेलें स्टँड घेवन हांवें पेपरांनी ताचेर बरयल्लें. ताका आक्षेप उदय बाबान घेतिल्लो आनी तुगेलें कितें चुकता हें ताणें सांगिल्लें. घडये उदय बाबाचें मत म्हाकाय मान्य नाशिल्लें, म्हजें मत उदय बाबाक मान्य नाशिल्लें. पूण आमी वी कंटिन्यू टू रिमेन फ्रेंड्स. कित्याक तर आमी एकमेकाच्या मताचो आदर करतात. हालींच मोहनदास लोलयेकार आनी उदय बाबान जें बरयलें तागेलें मत तांणी बरोवन व्यक्त केलें उक्तेपणान 4 चौगां मदीं. कित्याक उदय बाब हो आमचो आदर्श. म्हाका आदर्श तसो मोहनदास लोलयेकाराकय तो आदर्श. उदय बाबाली सगळीं मतां आमकां पटपाक जाय असो आमचो आग्रह ना. आनी तुमकां जर उदय बाबालें कितेंय पटलें ना जाल्यार तुमी ज्या शिवाजी महाराजाचो जय जयकार करीत तुमी थंय आयले त्या शिवाजी महाराजाची देख घेवन तरी तुमी सारकी वागपाक जाय आशिल्लें. इश्टानो, म्हाका दिसता की अशे तरेन जे वागतात रातची 9 वरांचेर मोर्चा घेवन पुलिसांक सांगनासतना लोकांक कळयनासतना येतात आनी दुडगूस घालतात. ताजे विरोधांत कायदो आसा काय ना म्हाका खबर ना. ज्या अर्थी लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपी आमच्या सरकारी यंत्रणेन कांयच एक्शन घेतिल्ली ना अजून पर्यंत, त्या अर्थीन घडये तसो कायदो ना जायत. तसो कायदो ना जाल्यार आतां हाडपाची गरज आसा, सामकी गरज आसा. आज जशें फादर आतायत बाबान सांगलें जे ताका उदय बाबा आज घडला काल घडला, फाल्यां तें म्हाका घडोवन येता, फाल्यां तें तुका घडोवन येता, फाल्यां सगळ्यांक घडोवन येता. आमी ओगी रावन फक्त ओगी रावन सोंसून घेतले सगळे. आमचे सोंसणीकाय की कांय मर्यादा आसात. आमी कोंकणी प्रजेचे आवाज जेन्ना आंदोलन चलयलें तेन्ना म्हाका याद आसा आमी पयलीं दारां टक केल्लें, दार उक्ती जाली ना. तेन्ना आमी दार धोडायलें, दार उक्ती जाली ना. तेन्ना खोट मारून दार उक्ती केलें, तेन्ना दार उक्ती जालें. आज तोच प्रसंग परतून एक फावटी आयिल्लो आसा. हांव तुमचे कडेन मागतां की हें जें पब्लीक प्रेशर आसा तें खूब गरजेचें. ही लोकशाय जर आमी ओगी रावले, लोक म्हणून जर आमी ओगी रावले, लोकशाय आनी कितें उरतली. तेन्ना लोकांचो जो आवाज आसा, लोकांचो जो अधिकार आसा तो वापरपाची आमी संद घेवया. आनी म्हाका दिसता हांव आशे बाळगिता, हांव सदांच आय एम व्हेरी ऑप्टिमिस्टीक. म्हाका केन्ना पेसिमिस्टीक जायना. इवन आमच्या सरकारा कडच्यान म्हगेली कांय अपेक्षा आसा आनी हांव ऑप्टिमिस्टीक आसा की फाल्यां सरकार आमगेलें कितें तरी आयकून घेतलें. घडये आज आयकना फाल्यां आयकतलें, आयकना जाल्यार आयकुचेंच पडटलें अशी परिस्थिती आमी निर्माण करची पडटली. इश्टानो, हांव चड वेळ घेना. प्रत्येकाची भावना हीच आसा. हांव तुमच्या वतीन आनी म्हज्या वतीन जें कितें घडलां ताचो खर उतरांनी निशेध करता. अशें परतून केन्नाच घडूंक जायना. ह्या खातीर आमच्या सरकारान जागृत रावचें. आनी जर फाल्यां अशें घडूंक जायना अशें सरकाराक खरेंच काळजा पासून दिसता जाल्यार ताणें आज एक्शन घेवचें आनी जे परपेट्रेटर्स आसा जाणी हो बोवाळ केला तांकां धडू शिकोवचो, तांकां धरून भितर उडोवचें. जाल्यार मागीर ती देख घेवन बाकीचे उगी रावतले. देव बरें. देव बरें करूं. भाईनी उदय बाबांच्या स्वभावाचो उल्लेख केलो. उदय बाबाची एक कविता आसा, 11वीच्या पाठ्यपुस्तकात आसा. एक 2च कडवे वाचून दाखयता. पयले कडव्यांत ते म्हणटात, देशान मागले, कोणे दिले 11 लाख, कोणे दिले 15 लाख, कोणे दिले 17 लाख. हांवें कितें दिलें? हांवें कांयच दिलें ना. आनी कितें कितें दिलें तें सांगत होता. आनी निमाणे कडेन पॅराग्राफांत उदय बाबा म्हणटा की देशान मागलें आनी हांवें कितें दिलें? हांवें कांयच दिलें ना. देशान मागलें आनी हांवें कांयच दिलें ना अशें केन्नाच घडलें ना. देशान मागलें आनी हांवें म्हजें सौभाग्य दिलें, हांवें म्हजें सर्वस्व दिलें आनी हांवें इतलेंच दिलें. आपलें सर्वस्व गोंयाक दिवन, कोंकणीक दिवन आपणें इतलेंच केलें म्हणपाचो स्वभाव सामको सादो स्वभाव भाईंच्या उलोवपांतल्यान भाईंनी सांगिल्लो आसा. हांव म्हणून 10:30 वरां ती तुमी गेले न्ही उदय बाबाच्या घरा कडेन, 9 वरां ती गेले न्ही, दार मारलें बी तुमी आनी उदय बाबान सांगलें तुमकां घरांत येयात म्हणून. तुमी वचपाक जाय आशिल्लें.
4 जाण असो 50 जाण असो तुम्ही उदय बाबाच्या घरांत भितर वचपाक जाय आशिल्लें, उदय बाबाचो मुद्दो झगडून खडून काडपाक जाय आशिल्लो, तुमकां खात्रीन किशोरीबाई च्या दिली शिवाय धाडनाशिल्ली. ही परंपरा त्या घराण्याची, ही खरी संस्कृती आमची. आणि म्हणून उदय बाबाच्या सारख्या वाटेक जेन्ना कोणी वता तेन्ना जशें आदल्या वक्त्यांनी म्हणलां तेन्ना कोणाच्याय घरा कडेन ही परिस्थिती येवपाची परिस्थिती आयज हांगा तयार जाल्ली आसा. ज्या खिणाक थंय बोवाळ सुरू जालो त्या खिणाक सगळ्यांत पयलीं पावप्या मदीं प्रशांत बाब नायक आशिल्ले. आनी आतां हो खीण मेरेन ते सगळो जो कितें घडणुको घडटात ताचो फॉलोअप दवरून आसात. हांव निमाणे कडेन प्रशांत बाब नायक हांचे कडेन मागतां तांणी एकूणच ह्या पुराय घडणुकाचो नियाळ घेवचो आनीक ह्या सभेचे म्हणून 2-3 थाराव जे आसात ते तांणी आयज तुमचे मुखार मांडचे. सगळ्यांच्या ताळयांच्या आवाजांत मागीर आमी ते थाराव पारीत करया. प्रशांत बाब उलोवचे पयलीं फक्त 2-3 संस्था ज्यो मुखेलपणान आयज हांचे वावुरपी आयिल्ले आसात. एक म्हळ्यार गोंयचे फुडले पिळगे खातीर गोंयकार एक पावल एकचाराचें आनीक कोंकणी राखणदार मंच हांचे जे वांगडी आयिल्ले तांकां सगळ्यांक एक फावट परतून एक फावट देव बरें करूं म्हणटा प्रशांत बाब नायक. पयर उदय बाबागेर रातच्या वेळार जी झुंडशाही जाली त्या झुंडशाहीचो मुखेली विराज देसाई स्वता कुंकळकार म्हणटा. आमकां खबर आहा तूं कुंकळकार न्ही, तूं फातर्पेचो, तूं कुंकळकार न्ही. आनी तूं कुंकळकार जर आशिल्लो जर जायत जाल्यार त्या शाबदादा भशेन ओपिनियन पोलाचेर जशी शाबदादान सगळी ज्योत घेवन गोंया भितर यात्रा काडिल्ली हे गोंय सांबाळपा खातीर त्या शाबदादाच्या गुणाचो पायीक जाता आशिल्लो. पूण तुजी ती ताक ना, तुजी अक्कल ना आनी ताका लागून फातर्पेचो हो मनीस आपूण कुंकळकार म्हणटा. त्या कुंकळच्या महानायकाची याद कर, त्या पिंटोच्या बंडाची याद कर ज्यांनी पोर्तुगीजा विरुद्ध झूज वाडिल्ले आमच्या गोंय स्वतंत्र करपाक. तूं खंयचेर आहे की झाड की पत्ती. रातच्या वेळाचेर उदय बाबागेर येता. पयर लवू मामलेदाराक कितें जालें तें तुमकां खबर आहा. बेळगांव वादावादी जाली आनी तातूंतल्यान हातगाईचेर प्रकरण लायले. आनी जेन्ना जो मनीस इतले ते पुलिसां भितर आसा तेका कोणा कडच्यान थापट खातगेर जे उचांबाळून येता तातूंतल्यान ताका आताक आयलो. 85 वर्साचो उदय बाब 85 year old आनी ताजेर वचून तागे घरा कडेन वचून तुमी ही जी अरेरावी करता पळय तेका अर्थ आसा कितें. आनी हांव सरकारा विचारता तुमी जागे आहा का न्हिदलात का तुमच्या सहकार्यान, तुमच्या आदारान आणि तुमच्या सपोर्टान हे सगळे जाता. गेल्या 2 वर्सां गोंयांत ज्यो घडणूक जाता त्यो जर पळयल्यो जर जायत जाल्यार ह्या सगळ्या घडणुकां भितर सरकाराची मिली भगत आसा अशी दिसता. रामा काणकोणकरा वेळाचेर तुम्ही सुमोटो एक्शन घेतात. कंप्लेनंट कोण? रामा काणकोणकराचो जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जालो ताचो कंप्लेनंट कोण सांगा बरें आमकां. हू इज द कंप्लेनंट? आणि तुका ह्या केसी भितर कंप्लेन दिवन आता 24 वर्ष झाली तरी असताना एक्शन जायना. ह्या गोंयांत कायद्याचें राज्य असं काय कितें हो प्रश्न आमी प्रमोद सावंता विचारपाक सोदतात. भावांनो आनी भयणीनो, गोंय ही आमच्या एकचाराची एक प्रतीक. हांवें खूबदां सांगलें गोंया भितर जेन्ना व्हडले गोंया फेस्तां वता तेन्ना 1000 लोक जर लायनी भितर रावली जर जायत 900 क्रिस्तांव असल्यार 100 हिंदू भाव असता साहेबाच्या दर्शनाक. तूं फातर्पेच्या जात्रेक गेलो जर जायत 900 हिंदू आसा जर जायत जाल्यार 100 क्रिस्तांव बाय असता फातर्पेच्या जात्रेक फातर्पेच्या दर्शनाक. आनी तुमी सुर्लाचो मेळ, शिगम्याचो मेळ पयलीं पिराक नमन करता आनी मागीर गांवाक वता. दिवचली बी हीच प्रथा आसा. सो आमच्या गोंया भितर जो हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव एकवट आसा तो एकवट इबाडपाचो एक सिस्टमॅटीक प्रयत्न गेली 2 वर्सां सातत्यान चालू आसा. तेका लागूनच आंध्र प्रदेशातलो कोण तरी येता राजा का फाजा कोण आनी तो सावर्ड्या भितर सगळ्यांनी घरा कडेन तलवार दवरपा जाय म्हणटा. आमकां तलवारीची गरज ना. आमकां इतली वर्सां गोंयकाराक तलवारीची गरज पडला. आमगेलो भावचार, आमगेलो एकचार इतलो बरो आसा की आमकां तलवारीन प्रश्न सोडोवपाचे ना. पूण तरी आसतना हो कोण बजरंग दलाचो का कोण तरी येता आनी आमकां तलवार घेवन मुखार सरा म्हणटा. हांव मागता सगळ्या कडेन ही फक्त सुरवात आसा.
आम्ही आज जे उदय बाबा घराकडे झाले, अरे तुम्ही मुद्द्याला गुद्द्याचेर येनाकात, मुद्द्याचे उत्तर मुद्द्यान. तुम्ही ज्या तरेन उदय बाबान व्हिडिओ काढलो, विराजन आणि ताच्या समर्थकांनी 50 व्हिडिओ काढा आणि व्हायरल करा. मरे हाडील तुम कोण आहे? somebody has banned you? कोणे तुका हे घातला, मधी शीम घातला व्हिडिओ काढनाक म्हण? जे उदय बाबान म्हणला ते काउंटर कर. उदय बाबान ज्या मुद्दे मांडला ते काउंटर कर, आर्ग्यू. लोकशाही भितर कितें आसा, तूं तुगेली म्हणणे म्हणटा, हांव म्हागेली म्हणणे म्हणटा. हांव मागता आमदारा लागीं ह्या असेंब्लीच्या सेशनाक हो मुद्दो येवपा जाय. जर कारवाय जायना ह्या गुन्हेगाराचेर आणि आमकां अशी परिस्थिती हाडनाकात, फातोर्डेच्या पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा हाडपाचो, ना जाल्यार एसपीच्या कार्यालयाचेर मोर्चा हाडपाचो. 28 जानेवारीक सुनीता सावंताक ट्रान्सफर केली. कित्याक केली? एसपी साऊथ सुनीता सावंताक 28 जानेवारी ट्रान्सफर केली. बजरंग दल. शी वॉज इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑल दीस पीपल. ह्या लोकांचे रेकॉर्ड तपासताले, ह्या लोकांची फाईल तयार करताले म्हणून सुनीता सावंत एक अपराईट पुलीस ऑफिसर 28 जानेवारी ताच्या तडकाफडकी बदली केली. आणि 28 फेब्रुवारी किती जाता? बरोबर एक म्हयन्यान उदय बाबा घराचेर ही झुंडशाही जाता. हाचो अर्थ कितें? 1 + 1 = 2 कळटा आमकां. हे सगळे कशें जाता हे सूत्र न कळपा इतले आमी मूर्ख न्ही. आणि सरकार जर कारवाई करणं जर जायत जाल्यार सरकार या गुंडाक पाठिंबा दिता हो आमचो जाहीर आरोप आसा. आणि जर सरकार हातूंतल्यान जर आपल्या बाजू क्लियर करपा जाय, प्रमोद सावंता जर दिसता जर जायत की आपूण हेच्या फाटल्यान ना, आपल्याला गृह मंत्रालय ना, होम मिनिस्ट्री ना, देन यू हॅव टू ऍक्ट. तुम्ही आता ऍक्ट जावचे पडटले, तुम्ही काम करचे पडटले. डायरेक्ट इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पोलीस ती ताबडतोब कारवाई जाय म्हण. कारवाई करणं जाल्यार आमी ओगी रावतले? हांव तुमकां विचारता, कारवाई करणं जाल्यार ओगी रावतले? शेवटच्या क्षणा भितर काल सांचे अनाउन्स केला आणि आज मिटींग घेतला. आज कार्निवाल आसा, आज लग्नाच्या मुहूर्ताचो दीस आसा. इतले आसून सुद्धा इतले लोक हांगा आयलात. हांव मागता तुमचे कडेन तयारी दवरात. लोहिया मैदानाचेर हजारांनी येवपाची आणि ह्या सरकाराक एक देख शिकोवपाची. शेवटाक आयज तुम्ही त्या संख्येन आयलात. ह्या मिटिंगेच्या बसकेचो थाराव हांव तुमच्या मुखार मांडटा. अल्प वेळात गोंयभरच्यान एकठांय आयिल्ल्या नागरिकांची ही बसका बजरंग दलान हालींच आदले आमदार साहित्य अकादमी पुरस्कारान सन्मानित उदयबा भेंब्रे हांच्या घरार रातीच्या वेळार वचून केल्ल्या आगळिकेचो आणि ताच्या विशीं केल्ल्या विधानाचो निषेध करता आणि ह्या प्रकरणात ताकतिकेन पुलीस चौकशी करपाची मागणी करता. मान. बजरंग दल समाजात एकचार सांबाळून उरचो देखून वावुरतल्या लोकांक दहशत घालपाक भायर सरला. आणि जो मेरेन तांची वेळार चौकशी जायना तो मेरेन गोंयची सहिष्णू धर्मनिरपेक्ष संस्कृताय नष्ट जातली अशें ह्या बसकेचें मत आसा. उदय बाबाच्या घरा घडिल्ले घडणुके उपरांत फाटल्या 2 दिसां सावन पुलिसांनी गुन्यांवकारांचेर कसलीच कारवाई केल्ली ना. ह्या घडणुकांत सरकारची मूक संमती आसा काय म्हणपाचो दुबाव येता. गोंय सरकारान ह्या घडणुकेचेर उक्तेपणान आपली भूमिका जाहीर करची आणि संबंधिताचेर खर कारवाय करची अशी ही बसका मागणी करता. उदयबा भेंब्रे हांकां ताबडतोब पुलीस संरक्षण दिवपाची मागणी ही बसका करता. गोंय सरकारान गुन्यांवकारांचेर ताकतिकेन कारवाई करची तशेंच अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचेर आपली भूमिका स्पश्ट करची अशी मागणी ही बसका करता. मान. सगळ्यांनी हात वयर काड आणि ताळ्याच्या कडकडाक हे ठराव पारीत करचे. देव बरें करूं. देव बरें करूं प्रशांत बाब. आयज तुम्ही सगळे